यूथ ऑफ GSB सेवा मंडळाच्या 69th गणेशोत्सव सेलिब्रेशन पळयता आसाची मस्त जनाला उल्लोच प्रयत्न नंदकुमार कुटुंबम तशेंची माय आसाची आमगेलो वाटो कुटुंबम कसं म्हळ्यार आमी प्रतिपटी येताना एक रुपयाचे मूशिक वाहन पळयता विंदूर पळयताच भारी खुश जाता ते तुम्ही एक देवाक समर्पण केलेलं त्या टायमार कस की मना लेखून की कस की दिलेलं दिसता थंय कोण ताजे फुडें कोण आरंभ तुमगेलो तनु मन धन पुराशिल्ले जाल्यार एक हाजी नंतर मागीर विंगड लेवल म्हणका कुटुंबम तुमगेले एक गणपती बाप्पाक सेव केलेले पुरा उडगास करचे जाल्यार तुम्ही मस्त सकाळी समर्पण केला आमगेले एक ऑडियन्साक कळ्ळो हांव म्हणून सांगायचे आम्ही हे मूशिक वाहन साधारण मेगेल अंदाज 1978 म्हळ्यार मेगेल वाडीक जालेल्या वर्साकाची दिलेल्या ताजे नंतर एक वर्स मूशिक ताची आनी सांगलें तोटाक सर्व हें जावका म्हणून नागाले हें केलें रुपयाचो नाग करून दिलो ताजे 2 वर्सांना मागीर तशींच मागीर देवाक पाशांकुश भांगराचे 2 करून दिले देवान ते आमी करून दिले न्ही ते देवान घेतिले ताजे मागीर देवाल हाताक 2 कांकणां ते मागीर जाल्लें हांव देवाल हरदार एक पदक बसला त्या मागीर देवानाची करून घेतिले अशी हे भांगरा सेवा न्ही आमी देहदंडन करून सेवा करता आसा ती देवाल सेवा सादारण हांव 1975 दाखोवन इनवॉल्व जावन आसा 1987 आमगेले सेवा मंडळाचे 88 बिल्डींग ओपनिंग जाता 87 तेन्ना मस्त इनवॉल्वमेंट जाला आमगेला स्वाम्याक पुत्तूरा कॅम्पा दाखोवन बॉम्बे कापून हाडलेलें आनी स्वाम्या लोटूची फुल्ल हे इनवॉल्व जावन आशिल्लो त्या पुरा मस्त काम जालां तेन्ना आनी कुटुंबां भारी खूश कसं म्हळ्यार हें सेवा वटूय प्रोसेशन वताना देवाले बटाटा वडा वडा पाव दिवची एक सेवा आसा तुमगेले दादर टिटीला पावतना आमकां पुरो जाणा अंगडी येताना आमगेले अंगडी येदूर येताना अशीच गेलो चेडू म्हणाली ती सुरय आमकां हांगा बटाट खावका म्हणून स्वल्पाचेर सुरू जालो तो आतां बृहद हाचेर जाल्ला देव करून घेता आसा प्रती एकली दादर टिटी दाखोवन सीदा थंय येवन राबून बटाट खावन जाता तशी थंय दाखोवन निर्गमन जाता त्या म्हळ्यार दादर स्टेशनार दाखोवन तांणी ट्रेन धरता ती बटाट खावचे खातीर थंय तारी येता जना बटाट वडा समोसा साबुदाणा वडा पुरो तांकां जावंक जालें तांणी घेवन खाता आसा ते आनी कुटुंबां कसनय मना आयला रे तुमगेले मना आयला रे घरांत एक बायलेला निमगोका कशी अशी करी तुवें दिवी तुवें म्हणून माय तुम्ही कसं सांगताची बामणान येवन घरा सांगताना अशेशी देवाक एक दिवका म्हूण लेखला म्हणटाना तुमगेल सपोर्ट असल्यारीच एक येद्रा वच्चें कसं सांगता आमी सांगचे कसं म्हळ्यार जे नांग केन्नाय मनान तांणी हरिगुरू सेव करका मनान ते करतना त्या आमगेल भावनेन तो देव खंडीत काण घेता आमकां व्हडी जावन 45 वर्स जाले 45 इयर्स जाले जाल्यार सुरेश सन रितीन एक बिंदू आशिल्ले तें व्हड सर्कल जाता जाता जाताची हें सक्कड पावलें त्या गणपती लिचेन ते हरिगुरू सेवेन आमी इतली मुखार येच्या कारण ताजे निमित्त आमकां अशी प्राप्ती जाले आतां हें आमकां मात सगळे समाज वृंदाक सगळे भारत देशाक पुरा आमगेल गांवांत हे यूथ ऑफ GSBचे तांणी तांगेले ते प्रचार जाता आसा तांकां सगळ्यांक बरें जावं म्हणून ते हरिगुरू समर्पण कर न्हू हांव आनंदान हांगा सगळ्यांनी सेव करायची म्हूण सांगून तांकां ते हे सेवेचे भाग्य प्राप्ती जावं म्हणून मागता दिव्य भव्य जावन आशिल्ले त्या गणपती येद्राक आमी राबून उलयतना इतली आनंद जाता एक 25-30 वर्सां पयलीं फुडें आमगेले पुरा जातीच्याले चॅनल सकट हांव पळयताली तेन्ना म्हाका मना एक सान एक इच्छा आशिल्ली आमगेले एक गौड सारस जावन आशिल्ले GSBच्याले दिव्य जावन आशिल्ले भव्य जावन आशिल्ले सगळ्यांक वर्ल्ड वायड जावन परिचित जावता आसले एक चॅनल जावका म्हणून तें आजी गणपतीन खरें करून दाखयलें आनी यूथ ऑफ GSBचे कोटी कोटी प्रणाम त्या गणपती ओटो तांकां साथ दिवन वर्ल्ड वायड जालेलें हें केन्नाय हेजी मागशी जावन आनीक मुखार सून वचुका सगळे टिमांक हांव थँक्स सांगता धन्यवाद